दोतर बाद सद्याक एक इश्यू चल्लेलो तो गोविंद गावडेन स्टेटमेंट केले पळय रिगार्डिंग द डिपार्टमेंट ऑफ ट्रायबल वेलफेअर तेजे तुमचें मत कितें? सो आमी ऑपोजिशन आसात तेन्ना आमी कसलो बोवाड केले म्हणटात जाल्यार ते म्हणटात हे ऑपोजिशना आसात हे बेश्टे आवाज करतात ते फ्रस्ट्रेटेड आसात अशें करून सगळे आमचे आरोप जातात बट मिनिस्टर उलयता तेन्ना तेजे सरकाराचे आनी तेजे डिपार्टमेंटाचे ती हांव कितें म्हणूंक शकता एक सर्टिफिकेट केश करून सरकार चलता कसले चोरी सरकारान भितर चलता तो सर्टिफिकेट दिता तेन्ना आतां सरकाराचो आन्सर जवाब कितें तें आमी पळोवपाक जाय। मुख्यमंत्री आयलो आनी सांगपाक लागलो तर आतां चवकशी करतलो म्हणून मुख्यमंत्री ना म्हणला मुख्यमंत्री फोटी म्हणला फाल्स म्हणला आनी तेच पयले दामू नायकान एक स्टेटमेंट केल्लो वर्च्युअली धमकी दिवन सांगपाक तेजेर एक्शन घेतले म्हणून इसले फकत सरकाराचे सांगप आमी पळयतात की गोविंद गावडेन फकत 2 आरोप केले एक आरोप केला की करप्शन चलत म्हणून तेणे पासून चीफ मिनिस्टरचे डायरेक्टली एलिगेशन केले पळोवपा जाय म्हजो मित्र आसा तो प्रकाश वेळी तेणें सांगला ना सीएमाचें कांय उलयलें ना हांव आयदर तेका आल्झायमर्स जाला वो तेका सिलेक्टीव अमनेसिया जाता और तेणें फूल व्हिडिओ पळयलो ना एक पार्ट क्लिप पळयलो आसतलो और डेलिबरेटली तो लिपयता तें पळोवपाचें आनी ते फूल व्हिडिओ पळोवन जोन आसता ते गोश्ट अटॅक करता तेन्ना सरकाराक तेणें मागीर तेजेर रिप्लाय दिवपाचो आसा। मिस्टर पेरेरा तुमकां कितें दिसता कितें एक्शन जातलें? कांय जायच ना म्हजें उत्तर घे तूं कांय जायच ना हे बेश्टे सांगतले इन्क्वायरी पांडुरंग मडकरकार आयल्लो आनी आरोप घायल्ले सरकाराचेर तुमकां दिसता बीजेपीचे आतां तूं पळय तेन्ना लास्ट सरकाराचे बाबू कवळेकार आयिल्लो आनी सांगपाक लागलो पयशे घेतात म्हूण जॉब दिवपाक आमचो बाबूश मोसरात तेणें कितें म्हणलें पयशे घेतात तेणें म्हणलो ना आनी होय म्हणटात आतां तूं चिंत बीजेपीचे लोक बीजेपीचे उलयतात तेन्ना आमी कॉमन मॅन आमी कितें चिंतपाचें हे लोकांक सामकें फोंट मारून भायर उडोवपाचें लोकांचें लुकसाण जाता सगळे स्कॅम भायर सरतात आनी मंत्री उलयतात तेन्ना सदां एक रिस्पेक्ट आसता एक वालोर आसा उदकाक आनी तो म्हणटात तेन्ना तो बेश्टो मनीस ना तेका उडयलो जाल्यार भायर इट वील बी कॅन ऑफ वर्म्स देखून कांय जायना म्हणटा हांव तुमकां उडोव हेंचोय हांव चॅलेंज मारता।